कोणाफुड्यान मान हांव केन्ना सकल घातली ना आनी मुखार केन्ना घालपा ना। मुख्यमंत्र्या फाटल्यान जर आज संपूर्ण गोंयान भितर जर कोण जर भोंवता जाल्यार तो गोविंद गावडे भोंवता। 6वेक 7वेक आसतालो, घोसाळीं तवशीं जे आतां मळे जे जाता पळय न्ही ते हांव रस्त्यार विकतालो, पिपरे विकतालो। बामणाच्या आनी भटांच्या घरान आयदनां धुवन आयदनां घासून म्हाका शिकयलेलो आसा। Goa platform, Goa platform, Goa platform. Hi guys, this is Vaibhavi. Welcome back to Goa Platform in association with Goa Plus News Channel. सुशेगाद गजाली विथ आमदार ह्या सिरीजाचो आज आमी सेकंड एपिसोड करतात आणि हो एपिसोड करपाक आमी आयल्यात मार्दोलच्या शांतादुर्गा शंखमाळेश्वरी ह्या देवळान। आनीक जेन्ना आमी देवळां म्हणटात वा जेन्ना आमी गोवन कल्चर म्हणटा तेन्ना आमच्या दोळ्या मुखार एक मनीस सदांच येता, तो म्हणल्यार मिनिस्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर श्री गोविंद गावडे। तर तेंचे कडेन उलोवया आज आनी जाणून घेवया तेंचो कितलो भावार्थ आसा देवाचेर, तशेंच तेंचे भुरगेपण आनी तेंचो जो पुराय लायफ जर्नी जी आसा ती आज आमी जाणून घेवया। सर कशें आसा तुमी? ऑल वेल, थँक यू बाय द ग्रेस ऑफ गॉड। तूं कशें आसा? हांव गुड थँक यू। तुमकांच राविल्लें तुमचे कडेन 2 उतरां उलोवपाक। चला उलोवया, 2 उतरां न्ही 4 उतरां उलोवया। सर जे आमी पॉडकास्ट करतात पळय आनी देवळान एस्पेशली जे करतात ते मोस्टली देवाचेर आसता, स्पिरिच्युअल आसता, पूण पॉलिटिकल पॉडकास्ट आमी फर्स्ट टायम देवळान कित्याक घेवपाचो चिंतलो? कित्याक तुमी मिनिस्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर आनी देवूळ म्हणटकीर ते कल्चराचो एक खूब मोठो भाग, सो तुमी देवळाक कशें पळयतात? डेफिनेटली आमची संस्कृती जी आसा तेजो उगमूच जर खंयच्यान जर जाल्लो आसा जाल्यार तो एका देवळांतल्या दिपस्तंभा पासून जाल्लो आसा। आमची संगीत म्हणू नाकात किंवा बाकीचे सगळ्यो मांडाक जोडून आशिल्लो किंवा देवळाचे पयलो प्रकार जे आशिल्ले त्या प्रकारांतून एक मोठो उठाव जाल्लो आसा। आनी म्हाका दिसता संस्कृती ही आमच्या देवळां कडेन खूब निगडीत आसा। आनी आज प्रत्येक देवूळ आज ज्या देवळाच्या प्रकारां भितर आसा ते शांतादुर्गा मातेचें देवूळ आसा, म्हजे मतदारसंघांतलें देवूळ आसात अशी, आनी खास करून ज्या मतदारसंघां भितर हांव आज प्रतिनिधित्व करतां त्या मतदारसंघान म्हजो आख्खो वाठार जो आसा तो देवदेवता किंवा मंदिरां किंवा ल्हान माणकुलीं देवळां जीं आसात किंवा घुमट्यो ज्यो आसात, मांड ज्यो आसात, ह्या सगळ्यांनी एक कोंबो जो आसा पळय तशें पळयत हें ताका एक स्वरूप आसा। आनी म्हणूनच म्हज्या ज्या देवळाचेर हांव पयले पावटी ज्या देवळाचेर हांव निवडणूक लडपाची थारायली 2012 ह्या प्रेरो मतदारसंघान, त्या देवळाचेर म्हज्या वचननाम्या भितर एक वचन आशिल्लें, तें म्हळ्यारूच टेम्पल टावन सिटी। त्या टेम्पल टावन सिटीच्या माध्यमांतल्यान संपूर्ण जगभरांतले लोक जे आसात देवळांचो हो जो वैभव जो प्राप्त जाल्ले आसात ते कशे तरेचे आमी मुखार व्हरपाक शकता हो एक अनुशंग हें आशिल्लो। आज चडांत चड पर्यटक संपूर्ण डॉमेस्टीक म्हणू नाकात, नॅशनल म्हणू नाका बी इंटरनॅशनल म्हणू नाकात, हे सगळ्या देवांचे दर्शन घेवपा खातीर येतात। आनी प्रत्येक जो भावीक जो आसा, प्रत्येक जो भक्त जो आसा तो आज देवाच्या कडेन खूब एटॅच आसात। आनी म्हणूनच देवळाचे प्रकार आज सुशोभीत करतात, तातूंत भितर एक एकमेकाची वळख जाता, संस्कार जातात आनी त्याच प्रमाणे एक प्रसन्न अशा वातावरणा भितर देवळाचो प्रकार फुलोवन वता, तशें आमचें मन जें आसा तशें फुलता। आनी थोडोसो ताण जो आसा पळय हो ताण ह्या देवळान भितर सरले त्या बराबर आमकांय थोडोसो रिलॅक्स मेळटा, हें आमी वारंवार पळयतात। तुमचो विश्वास आसा देवाचेर? पळय हांव 2 गोश्टी म्हणटात की दोनूय गोश्टीचें हांव उलयतलो, कारण देव आमकां आलायतें केन्नाच दिवपाना। कितलो जो पर्यंत आमी हार्ड वर्क करना तो पर्यंत देव तुका आमची परीक्षा घेतात। जो आज सुद्दां जो हांव हांगसर जो पाविल्लो आसात, कारण म्हजें पॉलिटिकल लायफ जें आसा तें खूब थॉर्नी लायफ आशिल्लें, पण तरी आसतना
देवाक सुद्दां दिसता आसतलें जो मनीस एफर्ट घेता, जो मनीस त्रास काडटा, जो मनीस संकट झेलता आनी जो संघर्श करपाची कुवत आसा, अशा वेळाचेर ताका आधार करप, ताका आशिर्वाद दिवप हें आमी अपेक्षा करपाक शकता. आनी म्हणूनच देव विश्वास आसप, विश्वास न आसप हो जर तर मनशाचो एक वेगळो वेगळो विचार आसतलो, पण डेफिनेटली ज्या तरेन आज म्हज्या आयुश्यान भितर ज्यो काही गोष्टी घडिल्ल्यो आसात त्या बद्दल डेफिनेटली विश्वासाचो. फुडें तुमचे कडेन खूब उलोवपाचें आसा तें आमी खंय तरी बसून उलोवया, कित्याक खूब वतूय पडटा. खंय तरी बसून उलोवया. हांव वतांचोच मनीस, हांव वतांचो मनीस, हांव चिखलांतलो मनीस, हांव पावसूय झेलपाक शकता, सगळ्यो काही गोष्टी करपाक शकता, म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना तसो. तर आमी खंय तरी बसुया आनी उलोवया. खरें सांगू सर जाल्यार आज हांव फर्स्ट टायम तुमकां अशें इन पर्सन मेळटा, नाल्यार मोस्टली हांवें तुमचे न्यूज पळयला, सोशल मिडियाचेर थोडेशे मिम्स पळयल्यात, मागीर ते रिल्स व्हायरल वतात ते पळयल्या, कॉन्ट्रोवर्सीज पळयल्या, पूण आज आमी तेजेर डेफिनेटली उलोवपाना. आज उलयतली तुमच्या पर्सनल लायफाचे, म्हणजे तुमी इन रियल लायफ कशें पळय तें. सो कशें तुमी? आतां हांव कसो जो आसा पळय न्ही तो हांव सांगपाक शकना. हें म्हज्या संपर्कान जो जो मनीस आयिल्लो आसा किंवा ज्या मनशां कडेन म्हज्यो खूब लागींची नातें आसात तेच मनीस सांगपाक शकता. पूण हांव इतलेंच सांगतलो की हांव कसो मनीस की म्हाका बारीक लोकां विशीं खूब आपुलकी आसा. अन्याय सोंसपाक जायना, अन्यायाच्या विरुद्ध आवाज काडणारो आनी काडीत आयिल्लो हांव मनीस आसा. आनी खास करून शेतकरी समाज, कश्टकरी समाज ह्या लोकांचेर जो अन्याय अत्याचार जो जाता त्या अत्याचाराच्या विरुद्ध खूब काही गोष्टी सहन करून आयिल्लो हांव मनीस. हांव इतलेंच म्हणटलो की हांव जसो आसा तो तसो आसा. हांव गोविंद गावडे, लोकांनी ताजेर उत्तर दिवपाची गरज आसा. आनी हांव तेंवूय म्हणटलो आय एम अ व्हेरी एग्रेसीव मनीस. एग्रेसीव? येस, ऑफकोर्स. आनी हांव वारंवार हांव सांगता, कारण जो पर्यंत हांव एग्रेसीव नाशिल्लो जाल्यार हांव ह्या जाग्याचेर केन्ना पावचोच नाशिल्लो. म्हणून हांवें म्हणिल्लें आसा काय म्हाका अन्यायाचे विरुद्ध आवाज काडपाची म्हाका पयलीं सुद्दां संवय आसा. आनी कितें हांव खपोवन घेवपाक शकना, अजुनूय हांव तें खपोवन घेवपाक शकना. आनी ताठमणेन जगपाचो म्हजो स्वभाव आसा. कोणा फुड्यान मान हांव केन्ना सकयल घातलें ना आनी मुखार केन्ना घालपाना. आनी म्हजें एक वैशिश्ट हांवें म्हजे खातीर आज पर्यंत केन्नाच कोणा कडेन हांवें गेल्लो ना. हांव जर कोणा कडेन जर गेल्लो आसा, कोणाचे जर पांये जर धुवन जर म्हजे खातीर दुसऱ्या खातीर जर बरें जर आसा तेजें हांव उदक पिल्लो मनीस. हांव इतलेंच परत सांगतलो. बरेचशे जाण ही म्हजी बायट आयकत आसतना बरेचशे म्हणटले, कारण हांवें ह्या प्रेवळ मतदारसंघांतल्या बरेचशा भाटकारां कडेन किंवा जे टेनंट्स जे आसात दुसऱ्या खातीर फायदो जावपा खातीर तांच्या पांयांचेर सुद्दां उदक घालून हांवें तांकां मागणी केल्ली आसात. म्हजे खातीर न्ही त्या लोकां खातीर तुमी दिवपाक जाय हेंवूय हांवें कामां केल्लीं आसात. आमदार जावन, मंत्री जावन सुद्दां. कारण कित्याक सांग, एकट्या मनशाक लागून 10 जाणांचो जर विकास जर खुट्टा जाल्यार म्हाका तांकां कितें समाधान जर लागता तें म्हाका करपाक जाय. पूण तुमी म्हणलें की अत्याचार जालो, कितें अशें म्हणल्यार कितें अशें जालें? कशें आसा न्ही, हांव ल्हानपणा पासून म्हणजे म्हजें आयुश्य जें आसा पळय न्ही, शिक्षणूच जें आसा पळय न्ही, त्या लोकांच्या कुळागरांनी, शेतांनी, दोंगरांनी काजू पोंदून लोकांगेर हमाली करून जाल्लें आसा. कळ्ळें न्ही. आनी बरेचशे जावड ज्या वेळाचेर आमी पळयतात न्ही त्या वेळाचेर खुबश्यो चेश्टा, मस्करी, म्हणजे तूं कमी हांव वयर, हें खूब हांवें पळयलेलें आसा म्हज्या उब्या. खंयचे नदरेन? म्हणजे हांगा जात कात पात ह्या दृश्टिकोनांतल्यान सुद्दां हांवें पळयलेलें आसा. आनी म्हणूनच हांव सदांच म्हणटा तर दोनूच जाती आहा, एक बायल जात आनी एक दादले जात. बाकी सगळें जें कितें आसा तें आमच्या सिस्टमान भितर तें घातिल्लें आसा आनी तें सिस्टम फॉलोअप करता. पूण हांव ह्या सिस्टमाच्या विरोधान आसा. हांव इतलेंच सांगतलो की अन्याय म्हणल्यारूच कश्टकरी समाजाचेर, शेतकरी समाजाचेर, इवन शिक्षणाच्या मळाचेर सुद्दां जो आज अन्याय जाता पळय न्ही
तो अन्याय आयज पयस करपा जाय. स्पेसिफिकली कॅटेगरिकली हांव काही गोश्टी जर उलयत जाल्यार त्यो बऱ्याचशा जाणांक दुखतल्यो. पूण हांव उघडपणान आज पर्यंत आयिल्ले आसात ज्या लोकांनी जमनीचेर राबले, काबाड कश्ट केले, घामाचे रक्त आटयलें, अशे लोक आज ह्या भुमी पासून आज वंचीत आसात. जे लोक आज भाटकार म्हणून मिरयतात ते अमेरिकेन असतात, ते खंय मुंबय असतात, जेंकां ह्या जमनीचो बाउंड्री खाची खरें कांयच खबरच ना, त्या मुणकारांचेर, त्या केअरटेकरांचेर जर अन्याय जर जाता जाल्यार तेंचे बरोबर हांव तटस्थ उबो आहा आनी हांवें तें करून दाखयलेलें आसा. हेंवूय हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. पूण तुमी म्हणटात पळय की तुमचेर कितें अन्याय जालो, नाही, अन्याय खूप कडेन जाल्लो आसा. तो कितेंय असो तुमी शेअर करपाक शकतात? डेफिनेटली अन्याय म्हळ्यार हांवें एक गोश्ट तुमकां सांगली की आमच्यो जमनी ज्यो आसात ह्यो जमनी राखून कोणी दवरल्यो, ह्याच भुमिपुरुशांनी राखून दवरल्यो. पूण ह्यो तांच्या हातान आसा का? ना. कोर्ट कचेरीन भितर वयचें पडटा. कोर्टान जवळ जवळ 20-25 वर्सां आमी लडटात. आशिल्लो पयसो जोडिल्लो पयसो जो आसा पण प्रत्येक जो मुणकार जो आसा, कश्टकरी समाज जो आसा, शेतकार जो आसा तो कोर्टानूच वचून आपली पायरी सगळे पयशे खर्च करता. हो अन्यायच न्ही तांचेर जाल्लो. आज अन्याय जर जावपाक जर जायना जाल्यार आज सरकारानूय भितर हांव आसा. सरकाराची आज जबाबदारी आसात की आज ह्या लोकांक इतली वर्सां पूण लोकांची थोड्योश्यो काही गोश्टी चुको आसात. आज कुळ मुणकार कायदो आसात, बरेचशे जाण अजून पर्यंत तांणी अर्ज केल्ले ना. ही खूब शोकांतिकेची गोष्ट आसा. दोनूय बाजू आमी उलोवपाक शकता. काही भाटकार उत्तम आसात, ते अजुनूय आपल्या मुणकारांक सांबाळटात. बाबा तुका कितें जाय तें तूं करून घे, हेवूय सांगणारे लोक आसात. आनी म्हणूनच हांव अन्याय अत्याचाराच्या विरोधान हांवें आवाज केलो. इतल्याच खातीर म्हणटा हांव तुका की हांव ते संघर्शांतल्यान आयिल्लो आसात. बरेचशे जाणांन आमकां सोंपोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा, वेदर इट इज अ पॉलिटिकल, वेदर इट इज अ सोशल. कारण कित्याक सांग, जो मनीस जो काम जो करता त्या मनशाची नसय बरेचशे जाणांक जाता. आनी म्हणूनच खंय तरी अडथळे, खंय तरी आडमेळी हाडपाचो प्रयत्न आज म्हज्या आयुश्यान तरी भरपूर जाल्लो आसात. आनी म्हजें आयुश्य तर म्हाका दिसता जगजाहीर लोकांक खबर आसा की आज संघर्ष करून हांव राजकारणान कसो पाविल्लो आसा. एखाद्या वेळी आजच्या तुमच्या सारकेले भुरग्यांक एखादें तें खबर नासतलें, कारण माय पॉलिटिकल जर्नी लोकांक एखादी खबर आसतली. पण म्हाजी बाळपणाची जर्नी जी आसा पयलीं आमी खूब अत्यंत हाल अपेश्टेन काडिल्ले आसात. हांवें म्हणिल्लें आसा की आमी काम करून शिकिल्ले आसात. एक वही, चोपडी किंवा पेन घेवपा खातीर सुद्दां आमी लोकांच्या शेता भाटान काम करून, आवयचे आमी आवय बापाचे इतलेच उपकार म्हणटात, तेंच्यांनी आमकां इतलें शिकयलें, तेजो आमी खूब उपकार म्हणटात. कारण तेजे वेगळे कडेन आमकां आवय बापाय कडल्यान कांय अपेक्षा नाशिल्ली. हें म्हजें एक पर्सनल एक जर्नी आसा. आनी एवरीबडी नोज दॅट हाव गोविंद गावडे हॅज स्ट्रगल फ्रॉम द स्टार्ट टू आज पर्यंत. आनी अजुनूय हांव स्ट्रगल करता. पूण तुमी म्हणटा की आतांच्या भुरग्यांक खबर आसपाना म्हणून, तसो कांय इंटरव्यूय बी ना? ना, आसा बरेचशे इंटरव्यू तसो आसात, बट विजिबल ना, जे आमी विजिबल ना. डायरेक्टली सोदपाक. कारण हांवें कित्याक म्हणलें, एवरी टायम मोस्ट ऑफ द कॉलेजीस थोडेशे वर्कशॉप जातात, सेमिनार्स जातात, तेंचे सोशल गॅदरींग जातात, किंवा थोडे कॉलेजीस म्हाका एक गेस्ट स्पिकर म्हणून आपयतात. अशा वेळाचेर हांव सदांच आमच्या भुरग्यांक एक प्रश्न करता, डू यू नो मी काय म्हणून. मोस्ट ऑफ द स्टुडंट ओग्गी रावता, म्हणजे म्हाका कळटा. थोडे फक्त हांव म्हजी एक आज म्हजे कडेन ते डेजिग्नेशन जे आसा त्या प्रमाणे वळखतात. पूण म्हजी लाँग जर्नी जी आसा ती कोणाक खबर ना. थोडे जाणांक हांव मंत्री आसा, आमदार आसा हें आज भुरग्यांकूय खबर ना. जे भुरगे सामाजीक क्षेत्रान काम करता, फक्त अभ्यासा कडेन निगडीत आशिल्ले लोकांक कोणाक खबर ना. तुका सांगता, काही वेळा अशें आमच्यो गोंयच्यो मुख्यमंत्री कोण किंवा देशाचो पंतप्रधान जो कोण आसा पळय, ह्या म्हाका दिसता 40% भुरग्यांक खबर ना. हो विशय आसा. म्हणून तुका हांवें म्हणलें की तरी आसतना म्हाका दिसता हांव इफ आय एम नॉट मिस्टेकन किंवा म्हजें मोठेपण सांगना, मुख्यमंत्र्या फाटल्यान जर आज संपूर्ण गोंयान भितर जर कोण जर भोंवता जाल्यार तो गोविंद गावडे भोंवता. हांवें तो पॉयंट कित्याक धरलो, कित्याक हांवूय सर्च मारतालें की तुमचे पर्सनल लायफाचेर कितेंय मेळटा जाल्यार पळोवपाक, बट तशें युट्यूबाचेर कांय मेळना. म्हणून हो इंटरव्यू म्हणल्यार हो जो पॉडकास्ट करता पळय तो तेजेच खातीर की भुरग्यांक सपोज जाय की गोविंद गावडे बद्दल इन्फॉर्मेशन जाल्यार तांकां डायरेक्टली युट्यूबाचेर सर्च मारलें की फूल मेळपा जाय की पर्सनल लायफान कितें कितें जालां तें. बरोबर बरोबर. म्हणून हांवें तो पॉयंट धरलो. सो ऑफकोर्स आतां तुमी जी लक्झरियस लायफ जगता, खूब पयलीं ती नाशिल्ली आसतली, पूण ती गांवठीपणां जी आसात ती ऑफकोर्स आतांय आसा आसतली.
सो ती आतां मातशी कंट्रोल करपा पडटा. ना हांव उलट जाल्यार लग्झरी लायफ जगपाचें म्हजें अजुनूय मनाची तयारी ना आनी हांव ती केन्ना लग्झरी लायफ जगपाय ना. हो विशय आसा कारण हो हांव उलयता म्हणून न्ही, प्रत्येकाक ताचो अनुभव आयला आसतलो. म्हाका दिसता कालूच म्हाका एका रिपोर्टरान एक मेसेज घातिल्ले आसात. म्हाका एक म्हणटालो तो हांव 5 स्टार हॉटेलांत किंवा 7 स्टार हॉटेलांत च्या पिणारो मनीस आनी अजुनूय हांव खोपी बसून च्या पिणारो मनीस. मागीर वेर इज द लग्झरी अजुनूय. आनी आय प्रिफरेबली गो टू सच अ हॉटेल किंवा खंयच्याय एका बारीकशा हॉटेलान, खोपीच्या हॉटेलान किंवा नळ्याचे सुलचे नळे जे आसात पळय तातूंत म्हाका च्या घेवपाक खूब आवडटा रादर दॅन द सिटींग एंड हॅविंग द टी इन द 5 स्टार ऑर द 7 स्टार हॉटेल. पूण आतां तुमी अफोर्ड करपाक शकता. डेफिनेटली इट डिपेंड्स अपॉन द हय आतां आमी एफोर्ड करपाक शकता. एफोर्ड करपाक सुद्दां शकले जाल्यार हा म्हजे पांय अजुनूय जमनीर आहा म्हणून. आनी पळय कशें आसा न्ही, आज अफोर्ड करपाक शकता ही जी आसा पळय न्ही ते काही प्रमाणात आमकां सरकाराचे थोड्योश्यो काही गोश्टी सोयी सुविधा आसा. पूण हांव खुबशी ती एवॉयड करपाचे प्रयत्न करता कळ्ळें न्ही. हांव लग्झरीस लायफ तेन्नाच जगतलो अशें हांव म्हणटलो ज्या वेळाचेर म्हजो जेन्ना राजकारणान जेन्ना हांव ना त्या वेळाचेर म्हजें तें लायफ जें आसतालें पळय न्ही. कारण त्यो सोय पूण हांव सामको लग्झरियस मॅन हें बरेचशे जाणांक खबर आहा. म्हजे जे मित्र जे आसा पळय न्ही हांव तसो बरेचशे जाणांनी म्हजे टिकाय केल्ली आसली जेन्ना वी आर टॉकिंग अबावट न्ही हांव अजुनूय ब्रँडा संदर्भान उलयतां. म्हाका याद जाता की हांव जेन्ना वाचन जशें म्हजें खूब आहा त्या वेळाचेर डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर सदांच सांगतालो भोंवतलो जाल्यार ताठ म्हणीन भोंवपाक जो, बरे कपडे घालून भोंवपाक जाय जेणे करून तुका कोणीनूच कांयच म्हणपाक जायना. कारण मनशाच्या रुबाबाचेर सगळें आसता. मनशाक जर वळख जर आज कित्याक जर निर्माण जर जाता न्ही तूं कसो भोंवता, तूं कशे कपडे घालता, तूं कसो उलयता, कसो चलता हेजेर सगळें आसा. आनी म्हणूनच म्हाजे पयलू पासून सुद्दां हांव ब्रँडेड कपडे घालणारो मनीस. म्हाकाय खबर ना तुकाय खबर आहा एक दीस हांवें ह्या ब्रँडाचें एक उदाहरण दिलें. खूब जाणांनी म्हाका ट्रोलूय केलो. आय एम वेरिंग अ लुईस फिलिप शर्ट which is costing 3,000 rupees in the market. A same shirt, a duplicate shirt is available in 300 rupees at the market street. But when I wear this shirt, म्हाका एक प्लेजर मेळटा आनी तो लॉंग लास्टिंग आसता. आमी कसलेय दूध जर लोकांक जर हाडून घातले तांचे बोन बीन आहा तांचेर सायड इफेक्ट जावपाक शकता. बट आय डू नॉट हांव कोणाक भिना. मेन म्हणल्यार म्हाका कोणीन म्हाका कितलो ट्रोल केलो कारण म्हजें आयुश्य हांव जगतां आनी हांव तें करून दाखयलेलें आसा. हांव बेश्टोच उलयना जें कितें करता तें हांव सांगता. कारण म्हाका पयलू सुद्दां बरे कपडे घालपाचे, ब्रँडेड कपडे घालपाचे म्हाका ती संवय. आनी म्हणून हांव म्हणटा तुवें जो म्हाका लग्झरियस लायफ हांव पयलू सुद्दां जगतालो. पयलीं म्हणल्यार केन्ना हें? बिफोर ड्युरींग माय स्कूल टायम. आनी कोणाच्या खुस्ताचेर न्ही, आवय बापायच्या खुस्ताचेर बीन न्ही. स्वता जोडटालो, स्वता मोडटालो. हें म्हगेलें लग्झरियस लायफ. त्या वेळाचेर म्हणजे मोस्ट ऑफ द टायम वेन हांव इंजिनियरींग बीन करतालो पळय न्ही बरेचशे भुरगे हांव हॉस्टेलान रावतालो तेन्ना सगळे भुरग्यांचें एक पॉयंट डेस्टिनेशन मिड पॉयंट म्हणटा तो म्हजो रूम कळ्ळें न्ही. हें केन्ना शक्य जाता जेन्ना त्या मनशा कडेन कितें तरी एक व्हडविकाय आसता किंवा मान सन्मान किंवा त्याच मनशाच्या रुमान आमी बसता, गजाली करता, ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी करता. म्हणून तुका सांगता हांव की एक एप्रोच जो आसा पळय तो खूब हांव कॅज्युअल दवरलेलो आसा. अजुनूय कॅज्युअल दवरलेलो. म्हाका दिसता एखादें तूं सुद्दां ही इंटरव्यू जाल्या नंतर म्हणटलें की आय हॅव नेवर मेट अ पर्सन लायक गोविंद गावडे. ऑफकोर्स इन अ मिनिस्टर हितून सांगता हांव कॅपेसिटीन सांगता. अशें म्हाका खुबश्या रिपोर्टरांनी सांगिल्लें आहा कळ्ळें न्ही. पयलो म्हाजे मुखार अरे मिनिस्टर म्हणल्यार समथींग एक कशें आसा. आय डू नॉट बिलीव कित्याक हांव एक सोशल बॅकग्रावंडाच्यान आयिल्लो मनीस. डायरेक्टली हांव नेवर कम इन टू द पॉलिटिक्स. I've contested 7 elections till now. 4 elections I've lost. कळ्ळें न्ही. आनी तो बीन इंडिपेंडंट आनी कोण जाल्यार सोडून दिता आशिल्लो. बट आय हॅव नेवर गिवन अप. कळ्ळें न्ही. आनी म्हणूनच कन्सिस्टन्सी म्हणल्यार कितें आसा पळय न्ही तें म्हाका खबर आसा. आनी म्हणूनच आनी हें सगळें हांव पळोवन आयिल्लो आसा म्हणून हांव कॅज्युअली आज पर्यंत आसा. पूण तुमी ब्रँडेड म्हणलें पळय, ब्रँडेड त्या टायमाचेर कितले असो म्हणल्यार प्रायस कितें आशिल्लो ब्रँडेड? आवय त्या टायमाचेर आय वॉज वेरिंग अ शर्ट ऑफ रुपीज ऑलमोस्ट 2,500. त्या टायमाचेर? त्या टायमाचेर. हें आतां कितले वर्सां फाटीं आसतलें? when I in the year 1989, 88. ओ इतले पयलीं. अशा
तुका हांव एक शर्टाचे एक चर्राक दिन म्हणून तूं एक शर्ट आहा अजुनूय आय एम वेरींग दॅट ब्रँड एट दॅट टायम हांव तो शर्ट घालतालो. पूण दूख जायनाशिल्लें इतले एक शर्टाचेर कित्याक म्हण? नो, दॅट इज माय हॉबी, दॅट इज माय पॅशन. सी वेन मनशाक पॅशन आसचें पडटा. जर म्हाका जर ती पॅशन जर आशिल्ली न्ही जाल्यार हांव कामाक वयचोच नाशिल्लो. म्हाका तें करपाक जाय म्हणून हांव कुदळ घेतिल्ले आसा, खोरें घेतिल्लें आसात, हांवें खंडी मारिल्ली आहा. एक म्हाका याद आसा मंगेश बांदोडकार म्हणटा एक त्या एक एक्सपोर्ट इम्पोर्ट करणारो बांबूचो एक्सपोर्ट इम्पोर्ट करणारो ताजो वेवसाय आशिल्लो. तो आमच्याच वाड्याचेर रावणारो मनीस. दोंगराचेर ज्या मतदारसंघान हांव रिप्रेझेंटेटिव्ह करता पळय तेन्ना हांव इंजिनियरींग करतालो तेन्ना शेनवार आयतार म्हाका सुटी आसताली. एट दॅट टायम ही वॉज सपोज टू गिव मी 200 रुपीज. 200 रुपये त्या वेळाचेर इन द इयर 1989-88 ह्या वेळाचेर 200 रुपये पर डे. पर डे 200 रुपये म्हळ्यार यू जस्ट इमेजीन 2 दिसा म्हणजे 400 रुपये जोडटाले. ते 400 रुपये अशें एक मंजर गेलो. आनी तेन्ना कितें आसलें आतां म्हयन्याक एक कपडे आमी घालता त्या वेळाचेर वर्साक 2 बीन अशें आशिल्लें. सो त्या एंगलाच्यान म्हाका तें पॅशन आशिल्लें म्हणून म्हाका तें दुख्ख दिसनाशिल्लें असो विशय आसा. हांवें कोणाच्या खुस्तार हांवें कपडे घालूना. पूण तुजी आवय बी तापयनाशिल्ली काय कित्याक ना, मारत काबाड कश्ट हांव करता न्ही, काबाड कश्ट हांव करता न्ही. हांवें म्हज्या आवय बापायच्या माथ्याचेर किंवा खांद्याचेर वजें माथ्याचेर केन्नाच वजें दिलें ना. आनी पूण आमी आवय बापायच्या कामाक आमी सदांच मदत करताले. तुका म्हणटा आय एम व्हेरी सॉरी टू से दीस कारण म्हजी आवय न्ही थोडीशी फिजिकल डिजेबल आहा. हांव स्कुलान 6वेक 7वेक आसतालो. घोसाळीं तवशीं जे आतां मळे जे जाता पळय न्ही ते हांव रस्त्यार विकतालो, पिपरे विकतालो. आनी सकाळ फुडें जेन्ना स्कुलाक जेन्ना वता तेन्ना सगळे संक उठोन म्हज्या आवयक पाटलो म्हज्या माथ्यार आसतालो. आनी त्यो भाजी आमी घरान आनी आवयचेर लो जेन्ना पातलो म्हणजे थोडे भाजी सोंपली जितले तिखट ताकद आसता त्या वेळाचेर हांव म्हगेल्या क्लासमेटागेर सुद्दां केन्ना केन्ना वतालो भाजी विकपा खातीर. म्हाका लज केन्ना हांवें धरलें ना. आनी अजुनूय सांगता हांव भुरग्यांक केन्ना लजेक गेल्या काय आमी पेजेक पावपाना लक्षांत धर. पण त्यो सुद्दां म्हाजी वळखी जी आशिल्ली पळय न्ही म्हाका निवडणुकीक थोड्योश्यो फायदो जालो. कारण हांव त्या म्हजे मतदारसंघ पयलूचो मडकय मतदारसंघ आनी तोच तो भुरगो मरे आमकां आवय बरोबर भाजी घेवन येतालो. अशी तरेची म्हजी वळख त्या वेळाचेर जाल्ली आशिल्ली. आनी जे मनीस करता पळय न्ही ते मनशाची आज ना तेजो फाल्यां केन्ना तरी फायदो जाता. फळ मेळटा अशें हांव म्हणना पूण फायदो जाता. फळ मेळ्ळें पूण म्हाका दुसऱ्या मतदारसंघांतल्यान फळ मेळिल्लें आहा. त्या मतदारसंघात जे हांवें इतले कांय गोश्टी केल्ल्या पळय न्ही पूण आय एम व्हेरी ग्रेटफूल टू दोज पीपल मडकय मतदारसंघात कारण त्यांनी म्हजें नेतृत्व स्विकारलें. मडकय मतदारसंघातल्या मतदारांनी म्हजें नेतृत्व स्विकारलें आनी मागीर प्रयोळच्या मतदारांनी तें उबारून धरलें. आनी आयज संपूर्ण गोंय उबारून धरता तेजो म्हाका अभिमान आसा. कारण सुरवात म्हजी त्या मडकय मतदारसंघातल्या आनी अजुनूय ह्या लोकां कडेन हांवें नातें म्हणटा तें केन्नाच तोडूना. अजून जर मडकय मतदारसंघाचो कोण मनीस जर येता जाल्यार हांव मानान सन्मानान बसयता आनी तांचें काम जर जाता जाल्यार हांव काम करून दिता. पूण आतां जेन्ना तुका म्हणल्यार तुमकां आतां भुरगे बी दिसतात पळय सेम तुमी जें काम करताले पयलीं विकपाचें काम तें आतां हे भुरगे करतात पळय खुबशे भुरगे मागीर तांकां पळोवन तुमकां कितें दिसता? ना आज ते भुरगे म्हाका तरी दिसना ते भुरगे आयज काम करता अशें. आज तेंचे आवयो एखाद्यो पिपरे विकता आसतले तवशे विकता आसतले. आज रिक्षा आसात ज्यो बाजारांत तुका आमी त्या वेळाचेर फर्मागुडी टू फोंडा माथ्यान वजें घेवन घोसाळीं किंवा तवशीं घेवन आमी पराय करताले माथ्यान. म्हणजे सकाळीं थंय वचप आनी मागीर घरा कडेन येवप परत मळ्यान येवप आनी मागीर पुस्तकी घेवन स्कुलान वचप. ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आमी केन्ना लज धरले ना काय असो विशय आहा. तुमी सांगलें की तुमकां पॉलिटिशियन जावपाक जाय आशिल्लें कित्याक तुमी जे अन्याय अत्याचार जे सहन केल्ले ते तुमकां खंय ना खंय तरी एक ते पॉझिटिव्हली पळोवपाक जाय आशिल्लें सगळें म्हणून तुमी केलें. बट तुमचें जें खरें भुरगेपण आशिल्लें पळय तुमी सांगलें आतां थोडे बारीक बारीक सांगलें की अशें आशिल्लें तशें आशिल्लें आवय माथ्यार हें घेवन वताली पूण एक्झॅक्टली कशें आशिल्लें भुरगेपणांतल्यान? भुरगेपण खरी म्हळ्यार एकदम गरीब परिस्थिती. आनी आज जर कामाक जर गेलो जाल्यार रातची चूल पेट्टाली अशी आमची त्या वेळाचेर आवय बाबायची परिस्थिती. हांव एकटोच भुरगो तेंचो आनी 4 म्हाका भयणी तांकां 4 चलयो आशिल्ल्यो.
चारूय आज लग्न जाल्लीं आसात, बरे तरेचे सुखान संवसार केलोय बीन तांच्यांनी. पूण एक गोश्ट कशें आसा न्ही की म्हाका बारीकशें कुळागर आशिल्लें, इल्लोसो दोंगर आशिल्लो, इल्लेंशें शेत आशिल्लें. हे जे 3 जे गोश्टी जे आशिल्ल्यो ते काबाड कश्ट करून आमी आमचो भुरगेपणाचो उदरनिर्वाह आवय बापायक तेंको करून आमी दिल्लो आसा. हांव इतलेंच म्हणटा की आवय बाबा म्हाजी 10वी ज्या वेळाचेर जाली त्या वेळाचेर म्हाका बापायन सांगिल्लें आनी आपल्या कडेन आतां शिकोवपाक बीन जायना, तूं खंय तरी कामाक लाग. आनी म्हाका मेनेजीस म्हणून कंपनी आशिल्ली त्या वेळाचेर आनी म्हाजो मावशे भाव तितून काम करतालो. तो म्हणपालो तुका जाय जाल्यार आपूण कामाक लायता. पूण म्हज्या आवयन म्हाका सांगलें की बाबा तुका जाय तितलो तूं शीक, तुजे खातीर आपूण कितेंय करतली. म्हज्या आवयन अक्षरशा हांव म्हणटा बामणाच्या आनी भटांच्या घरान आयदनां धुवन आयदनां घासून म्हाका शिकयलेलो आसा. हें म्हजें बालपण जावन आसा. आनी जे काबाड कश्ट म्हजे आवयन केलो आनी ते एक उर्बभरीत जे 2 शब्द तिणेन म्हाका सांगले पळय त्या बळाचेर हांवें म्हजी इंजिनियरींग कंप्लीट केली. आनी म्हजे पयलू सुद्दां एक स्वभाव आशिल्लो की हांव कोणाच्या सकल म्हणटा ती नोकरी करपाना. Looking for elegance, tradition, and unbeatable prices all in one place? Welcome to Indian Attire, your one-stop sari destination in the heart of Margao, Goa. Whether you're a bride-to-be, a fashion lover, or a boutique owner, we've got saris for every style and every budget. At Indian Attire, you don't just shop, you experience tradition with a twist of trend. From classic weaves to the latest designer looks, we bring India's textile heritage to your wardrobe. 25% off on saris, 10% on kurta. Visit us at Indian Attire, Sandhu Apartment near Cine Vishant, Aquem, Margao, Goa. म्हजें स्वताचें आस्थापन आसपाक जाय. आस्थापन इतल्याच खातीर आसपाक जाय की म्हाका दिसतालें की हांव एक 30 फॅमिली, कारण म्हजे कडेन थोडीशी आशिल्ली तकली आशिल्ली, बुद्धी आशिल्ली, आनी एक 25 ते 30 फॅमिलीज तांकां हांव एम्प्लॉयमेंट प्रोवायड करतलो. आनी म्हणूनच स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज हें स्थापन करपाचें म्हजें पयलू सुद्दां स्वप्न आशिल्लें. राजकारणाचो बीन तेन्ना गंध म्हाका कांयच ना, पूण देवाचो एक वेगळोच एक हें आशिल्लो म्हणून हांवें तुका म्हणलें की वेगळीच एक मार्ग दाखयलो, त्या राजकारणाक हांव येवन पावलो. पूण तें स्वप्न म्हजें थोडेंशें अधुरें उरिल्लें आहा की म्हजें स्वताचें एक आस्थापन. पूण तें अदें सुरू आहा, आतां तें परत हांवें हातान घेतिलें, दॅट इज नॉट एन इश्यू. बट बालपण हें अत्यंत संघर्श, संकट, घाम गळप तातूंतच गेल्लें आसा. शिकपाची आवड आशिल्ली खूब आशिल्ली, खूब आशिल्ली भुरगेपणांतल्यान. तसो हांव फर्स्ट रँक होल्डर इन माय स्कूल फर्स्ट रँक होल्डर फ्रॉम 5th to standard 10th. तशें शिकपाची खूब ट्रेमंडस आवड आशिल्ली. पूण काही परिस्थितीक लागून मागीर मुखार तें कांयच जालें ना, म्हणून डिप्लोमा केलो आनी खंय तरी मागीर एका मल्टीनॅशनल कंपनीक हांव जॉयन जालो. आनी म्हाका अभिमान आसा त्या कंपनीचो, कारण हांवें तशें 2-4 कंपनी केल्यो. पुण्यान हांव नोकरेक लागलो, हांव मुंबय नोकरेक 1 वर्स केलें. अशें हांवें म्हाका जर्नी तशी खूब आहा. आनी हांव आजच्या तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्या भुरग्यांक सांगपाक सोदतां, डोंट बी स्टॅग्नंट इन वन प्लेस. ज्या वेळाचेर तुमची नवी नवी वळख जातली आनी नवे तुमकां कॅलिबर तुमी मुखार व्हरतलो, तुमकां कोणूय आपोवन व्हरतलो. तशी परिस्थिती म्हजी जाल्ली आशिल्ली की पयली जॉब मेळपा खातीर म्हाका खूब 6 म्हयने लागले. पूण मागीर हांवें एक म्हाका बऱ्योचश्यो ऑफरी येवपाक लागल्यो. म्हणून हांवें तुका म्हाका सांगलें न्ही. आनी बऱ्यो शापोरजी आनी पालोनजी कंपनी म्हाका हें जाल्लें आशिल्लें. म्हाका माजगांव डॉकाक म्हाका ऑफर आयिल्ली आशिल्ली, कळ्ळें न्ही. इवन हांव तुका त्या मनशाचें नांव घेना, बट आय एम ऑल्सो हॅव बीन ऑफर्ड अ गव्हर्मेंट जॉब. बट हांवें ताका कितें सांगलें जाण तूं, तुमी एखादें म्हणटा हांव देवळान आसा आनी देवळाचेर म्हजो विश्वास आसा. हांवें एक त्या मनशाक सांगलें म्हाका सरकारी नोकरी नाका. कित्याक? कारण कशें न्ही, सरकाराचें तें कॉपी एंड पेस्ट आय एम हॅविंग दीस, कळ्ळें न्ही. आनी म्हाका इंडियन इकॉनॉमिकाक कितें तरी देवपाक जाय आशिल्लें, आनी म्हणून हांवें प्रायवेट जॉब स्विकारलो एका मल्टीनॅशनल कंपनीक, डिनोरा ग्रूप ऑफ कंपनीज, वेर आय गॉट अ कंप्लीट सॅटिस्फॅक्शन, कळ्ळें न्ही. अजुनूय
हांव आमदार जालो मंत्री जालो त्या कंपनीचे दारां म्हणटा ती हांवें केन्ना सोडले ना कळ्ळें न्ही अजुनूय म्हाका ते ज्या वेळाचेर हांव पयलें इलेक्शन 2 इलेक्शन पडलो त्या वेळाचेर म्हाका कंपनीन परत मेसेज धाडली कितें म्हणून सर आवर डोर्स आर ओपन फॉर यू पूण हांव असो एक मनीस एकदां हांवें खंयच्याय कंपनीच्यान राजिनामो दिलो न्ही परत तितून वचप म्हळ्यार इट इज तुका एक वळखीक खूब एक डेंट बसपाक शकता म्हणून हांव तें केन्नाच केलें ना आनी काही स्ट्रगल सुद्दां नंतर हांवें भरपूर म्हाका एकूच गोश्ट सांगता म्हाका दुदाच्या म्हजें जेन्ना हांव लग्न जालो एक पयलें म्हाका भुरगें जालें त्या वेळाचेर हांव दुदाच्या थेंब्याक पातीशेर आशिल्लो तूं म्हणटलो कितें म्हजे कडेन पयशे नाशिल्ले अशें न्ही पयशे खूब आशिल्ले पूण म्हज्या हातांत नाशिल्ले पॉलिटिकली म्हाका म्हणजे सोंपोवपाचो बरोचसो जाणांनी प्रयत्न केलो PWD कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून हांव काम करतालो हांव मल्टीनॅशनल कंपनीकूय काम करतालो आवट ऑफ 24 अवर्स हांव 18 अवर्स आय यूज टू वर्क आतां तूं म्हणटलो 18 अवर्स तूं केन्ना न्हिदतालो हांव सकाळचो हांव म्हजें कॉन्ट्रॅक्टरशीप करतालो आनी रातचो हांव कामाक वतालो खंयचे शिफ्टी वतालो आयदर सेकंड शिफ्ट नाल्यार थर्ड शिफ्ट माय सेकंड शिफ्ट वॉज स्टार्टींग फ्रॉम 4 to 12 आनी फ्रॉम 12 to मॉर्निंग 8 AM आनी हांव ते म्हगेलो जो कलीग जो आसा ताजे कडेन एडजस्टमेंट करतालो बिकॉज म्हाका हें करपाक जाय एक प्रश्न कितें आशिल्लो म्हाजें फक्त एकूच इंटेंशन आशिल्लें की म्हाका एक बरी तरेचें एक स्मॉल स्केल युनीट म्हाका उबें करपाक तेज्या खातीर म्हाका थोडोसो कॉर्पस फंड जमोवपाक जाय म्हणून हांव रात्रंदीस काम करतालो कंपनीकूय काम करतालो आनी देवा कृपेन म्हजे कडेन तेन्ना एक इंजिनियरींग आसलें म्हणल्यार हांव तें सिवील कामूय करतालो आनी मागीर गव्हर्मेंटाची हांव कामां घेवपाक लागिल्लो आशिल्लो आनी ते अनुशंगान हांव मुखार काम करता आसतनाच मागीर पीपल फोर्स मी टू कम इन टू द पॉलिटिक्स पीपल फोर्स मी आय हॅव नेवर आनी म्हाका इंट्रस्टूय नाशिल्लो राजकारणान तेवूय बीन सांग तुमकां कारण म्हज्या स्वभावान हें राजकारण ना कारण म्हागेलो एग्रेसीव स्वभाव आनी त्या वेळाचेर हांव म्हणटालो म्हाका खूब जाण सांगताले रे अरे राजकारणाक गेल्यार थंय फटिंगपणां बीन करचें पडटा म्हणून पूण हांव तुका आज सांगता हांवें केन्ना फटिंगपणां राजकारणान येवन केन्ना केलें ना हांव तुका जातलें जाल्यार जातलें ना जाल्यार ना म्हणून सांगतलो आनी जें हांवें उतर दिल्लें आहा तें हांवें आबेरतूर केल्लें आसा हेवूय हांव सगळे व्हिवर्सांक हांव म्हज्या आज पर्यंतची गोश्ट हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता म्हाका खूब त्रास जाले करपा खातीर खूब त्रास जाले पूण हांवें तें करून दाखयलें आज पर्यंत हांवें करून दाखयलेलें आसात ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आसात आनी म्हणूनच मागीर म्हाका मध्यंतरी म्हाजे कडेन 2 ऑप्शन आशिल्ले इट इज अ व्हेरी टर्निंग पॉयंट ऑफ माय लायफ माय कंपनी हॅज गिवन मी ऑफर आनी दे हॅव ट्रान्सफर्ड मी टू द इटाली माय कंपनी इज अ मल्टीनॅशनल कंपनी आनी तेन्नाच मडकयचे बरेचशे लोक म्हाजे कडेन आयले तुवें इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक जाय आमच्या खातीर करपाक जाय म्हजे कडेन एकूच ऑप्शन आशिल्लो आयदर आय हॅव टू गो वीथ द मनी और आय हॅव टू गो वीथ द पीपल सो हांवें सेकंड ऑप्शन चूज केलो कारण पयशे आयज आसा ना आसा पूण लोक हे खूब म्हत्वाचे म्हाजे पासून जर लोकांक जर कितें जर फायदो जर जाता जाल्यार म्हाका लोकां बरोबर रावप हो त्या वेळाचेर हांव निर्णय घेतलो आनी म्हाका तुका एकूच सांगता की जे दिसा हांवें हे राजकीय निर्णय घेतलो पळय न्ही हांव आमदार जावूच ना ते दिसा त्या मडकयच्या लोकांक इतलो फायदो जालो जाणा तूं भरपूर फायदो जालो आनी हेजो म्हाका दिसता मडकयचे त्या वेळाचेर म्हजे बरोबर आशिल्ले जे कार्यकर्ते ते सांगत जाल्यार तुका प्रत्येक जाण सांगतले येस गोविंद गावडे खातीर आमी आज हांगा पावले हे प्रत्येक जाण सांगतलो असो एक मनीस सुद्दां त्या मडकयचे त्या वेळाचेर सांगपाना की ना गोविंद गावडेन आपल्या त्रासाक घातले गोविंद गावडे खातीर आमी हांगा पावले आमचें हें काम जालें जाल्यार आमकां कोण वालोर सुद्दां दिनाशिल्लो हे त्या लोकांच्यो सेंटिमेंट्स त्या लोकांचें उतर आसा म्हणून हांव म्हाका समाधान व्यक्त करतां येस हांवें हो निर्णय घेतिल्लो म्हणून कितें तरी कोणाचें तरी बरें जालें आतां ते एखादें म्हज्या विरोधान वचपाक शकता आय डोंट मायंड बट कोणा तरी म्हजे खातीर कितें तरी बरें जालें हें त्या लोकांक कळून चुकलें की गोविंदान हो निर्णय घेतलो आनी आमची भरभराट जाली हो विशय आहा राजकारण सुद्दां निर्णय घेवता आसतना पण राजकारणांत येवन हांवें खूब संकटां झेल्लें कादय भोगली बाकीचे सगळे खूब काही गोश्टी सोंसल्यो पूण हांव तें भिलें ना कारण म्हजें पिंडूच तें आशिल्लें कारण आमी स्टुडंट टायमाचेर मुवमेंटान एक्टीव आमी पार्टिसिपेशन आशिल्लें आनी म्हाका तें कांय हेंच जालें ना कारण कित्याक हांव एकदां न्ही दोनदां न्ही हांव 7-8 फावटी जेलीन पडिल्लो आहा कादयेन पडिल्लो आहा तुजी म्हाका दिसता एक तुका खबर नासतली वेन यू आर इन द मिडिया एंड वेन यू आर गोइंग टू कम टू अ इंटरव्यू अ पर्सन लायक मी आय हॅव फेस्ड 62 days ज्युडिशियल कस्टडी
इन वास्को जेलीन हांव 62 दीस आशिल्लो हे बिकॉज ऑफ द उटास एजिटेशन इन द इयर 2011 काय न्ही आय एम द पर्सन म्हजे बरोबर आनी एक मनीस आशिल्लो म्हणजे म्हणजे हांवें कोणाचेर अन्याय केला ना अत्याचार केला ना कोणाक मर्डर केलें ना कोणाक चोरी केलें ना I face a 62 days judicial custody because for the fundamental rights, constitutional right. Not only this, म्हाका दिसता ज्या मतदारसंघान हांव पयलू रिप्रेजेंट करतालो कटमगाळ म्हणटा ते एक व्हडली 2,70,000 स्क्वेअर मिटर कोमुलाची जमीन हडप केल्ली आशिल्ली बऱ्याचशा लोकांनी अजूनही आमी ते यशस्वी केल्ले आसात कारण त्या हितून सुद्दां म्हाका कादेन आनी पुलिशेन वचप कादेन वचून म्हाका ती सहज संवय जाल्ली आशिल्ली कळ्ळें न्ही हांव तुका एक सांगता म्हाका धरपाक 2 व्हडल्यो पुलिसांची जीपी लायताले हे पॉलिटिशियन हें एखादे बरेचशे जाणांक खबर नासतालें कळ्ळें न्ही आनी तेन्ना तुमचें कितें आशिल्लें मनान अशें कितें चलतालें त्या टायमार त्या वेळाचेर मनाक काय ना माय लायफ इज मेंट फॉर द पब्लीक माय लायफ इज मेंट फॉर द पीपल पूण भंय दिसनाशिल्लो पुलीस म्हणटकीर जेल म्हणटकीर आमकां भंय दिसताच न्ही मातसो काय ना जेल पुलीस बिलीस हांव काय म्हाका ते कांय भिरांत दिसनाशिल्लें कारण म्हाजे कडेन थोडेशें वाचन आशिल्लें Remember, I will just advise to each and everyone over here who is viewing your channel की जात तितलें मॅक्झिमम रिडींग करात प्रत्येक स्टोरी तूं कसो ओवरकम केलो तुका सांगता जेन्ना 62 दीस जेन्ना हांव कादेन आशिल्लो पळय न्ही हांवें बरीचशीं लॉची पुस्तकां वाचून काडलीं भितर कादेन भितर लॉची पुस्तकां तातूंत भितर कितें जालो म्हाका एक हांव नांव घेना एक एडवोकेट म्हाजे भितर एक इनमेट आशिल्लो जेलीन भितर आनी ताजे कडल्यान थोडेशें हांव हें सेक्शन कितें हें कलम कितें आय वॉज व्हेरी क्युरियस अबाउट टू लर्न समथींग आनी प्रत्येक गोश्टी अजुनूय हांव क्युरियस आसा टू लर्न अ न्यू थिंग्स आनी म्हणून तुका हांव सांगता की वाचन म्हज्या केल्लें म्हणून आयुश्यान हांव खुबश्यो काही गोश्टी संकटाक सहजपणे तोंड दिवपाक शकलो झेलपाक शकलो प्रत्येक अडथळ्याचेर हांव मात करपाक शकलो आनी बरेचशे जाणांक हांव फॉलो करतालो आतां तरी सोशल मिडिया आसा पण त्या वेळाचेर हांव पयलो एक म्हळ्यार छत्रपती शिवाजी महाराजाक दोळे मुखार घेवन मुखार गेल्लो मनीस असो विशय आहा कळ्ळें न्ही म्हाका याद जाता त्या वेळाचेर मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री बीन कांय ना म्हाका एक सहज हांव तेन्ना बरो डॅशिंग बसो हांव तेन्ना न्ही म्हज्या गांवांत फर्स्ट स्प्लेंडर जर कोण घेणार जर आशिल्लो जाल्यार गोविंद गावडे शिकता स्प्लेंडर घेणार आनी म्हाजें हें सगळें गांवांत सगळ्यांक खबर आहा आख्ख्या बांदोड्यान खबर आहा गोविंद गावडे खूब डिसंट भोंवतालो म्हाका एक दीस चीफ गेस्ट म्हणून आपयलो एका गावणे 10 जाण शिगम्या मांडाचेर आनी थंय मनोहर पर्रीकाराकूय आपयलेलो आशिल्लो हांवें मनोहर पर्रीकाराक कितें सांगलें जाणा त्या दिसा सर म्हाका तुका गोंयचो मुख्यमंत्री जावचो पळोवपाक जाय आनी ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आसतना त्या वेळाचेर तो भारतीय जनता पक्ष म्हणून तो मोमेंटम तागेलें सुरू आशिल्लें तेवूय आशिल्लें पूण तो मुख्यमंत्री जालो हांवें ताका याद करून दिली तो परत मुख्यमंत्री जावपा खातीर होच गोविंद गावडेन ताका कन्सेंट ऑफ लेटर दिलें ज्या वेळाचेर हांव प्रिय मतदारसंघांतल्यान 6.5 वरांचेर म्हाका देवकी कृष्णाच्या देवळांत मेळपाक आयलो आदरणीय आदले मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर आनी त्या सांगलें सर आय एम विथ यू आय हॅव गिवन अ कमिटमेंट लॉंग बॅक इनफॅक्ट आय एम द पर्सन हू टोल्ड यू आय वॉन्ट टू सी एज अ चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा हें हांवें तेन्ना सांगिल्लें ड्युरींग माय कॉलेज टायम कळ्ळें न्ही ही मागीर एक दूरदृश्टी आशिल्ली हें बरेचशे जाणां कोणाक खबर ना ज्या वेळाचेर अशे तरेचे गोश्टी जेन्ना घडटा पळय न्ही आनी हे तातूंत भितर हांव एकटें न्ही सगळे आशिल्ले म्हजे त्या वेळाचे मित्र जेणे म्हाका इनवायट केल्लो पळय न्ही तेवूय लोक आशिल्ले तातूंत भितर आतां तुमी म्हणटा तुमी भिवूना कस्टडीन वचपाक पण तुमची फॅमिली तरी भिली आसतली पळय डेफिनेटली कितें हाडलें अशें घरान मागीर त्या टायमार खूब म्हजी घरकान्न जी आसा पळय न्ही ताणीन जे डॅरिंग ते दाखयलें पळय न्ही म्हाका तेन्नाच 1.5 म्हयन्याचो भुरगो आशिल्लो तुका सांगता आय एम व्हेरी सॉरी टू से दीस कारण आनी आय वॉज ट्रॅप्ड इन द ज्युडिशियल कस्टडी ओनली बिकॉज ऑफ द पॉलिटिकल पावर नॉट बाय द ज्युडिशियल पावर हांव तुका सदां पॉलिटिकल पावरी लागून आय वॉज इन द ट्रॅप्ड म्हजे फाटल्यान सगळ्यांक बेल जाली म्हाकाच एकट्याक बेल जावपाक शकलें पूण म्हजे बायलेन एक स्टँड घेतलो कारण तांकां तें इलेक्शन स्कीप करपाक हांव जर कादयन जर उरलो न्ही जाल्यार हांव इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक पावपाना पूण हांवें मनाची तयारी दवरलेली हांव कादयन रावन इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता असो विशय हांवें तसो मनान हांवें केल्लो आशिल्लो हांवें कॉन्टेस्टेड माय फर्स्ट इलेक्शन इन द इयर 2007
आनी सेकंड इलेक्शन 2012 सेकंड इलेक्शन आशिल्लें 2011 हो मेन हो इन्सिडंट जाल्लो आसा म्हाका ऑगस्टाक बेल जाली आनी बेल इज नॉट ओन्ली ऑन द मेरिट्स फ्रॉम द कोर्ट तेवूय सांगता पणजेचे आझाद मैदानाचेर म्हाका बेल दिवपाकूच जाय म्हणून हजारो लोकसंख्या थंय जमली आशिल्ली म्हणजे इट इज अ पब्लीक वॉयस आनी म्हणून ती मागीर बेल जाल्ली आशिल्ली असो विशय आहा इट इज नॉट दॅट आय हॅव डन अ लॉट ऑफ क्रायम आनी हांव थंय भितर गेलो इट इज नॉट लायक दॅट इट वॉज पॉलिटिकली आय हॅव बीन ट्रॅप्ड ओवर दॅट हो विशय आशिल्लो म्हणजे बऱ्योचश्यो कांय गोश्टी तुकाय खबर ना पळय हाय फेस द ज्युडिशियल कस्टडी हें तें थंय भितर मागीर कसो आसता एनवायरमेंट एनवायरमेंट तुका सांगता आय एम व्हेरी सॉरी हांव 7 दीस थंय जिवना मागीर तूं जितो कसो उरलो काय म्हणटलो एक त्या टायमाचेर पावसाचें हें मळे तवशीं मागीर तुगेली एपल कोण कोण मेळपाक येतालो मेळपाक तशें म्हाका दिसता जेलीन हेजे पयलू कोणाक मेळपाक येना तितले म्हाका लोक मेळपाक येयल्ले आहा आनी लोक मेळपा येता तांकां मागीर खावपा हाडपा मेळटा ते भायर दिता न्ही भायर दिता त्या टायमाचेर मागीर ते कोण हाडटालो न्ही गो आतां कितें उलोवपाक तें हा असो विशय आहा कित्याक हांवें ते सगळे टीव्हीनूच पळयला ताका लागून तशें खावपाक बीन व्हरपाक मेळना तुका सांगता तें जेवण जेवतलो न्ही म्हणजे अशें तुका आनी कितल्यांक जेवण 7 जेवण रातचें सकाळचें 11 काय 11:30 कितें आमकां ती संवय ना न्ही गो 32 इनमेट्स येदो व्हडलो आहा 32 इनमेट्स कादय प्रिजनर कोण मर्डर केल्लो कोण बलात्कार केल्लो कोण डकैते घातिल्लो सगळे तरेच्या लोकां भितर हांव आसा पूण एक गोश्ट फ्रेंडशीप जाता तेंचे बरोबर सामकी तुका सांगता हांव त्या जेलींतलो आख्खे जेलींतलो लिडर जालो म्हाका सगळें पळोवपाक खूब पुलीस येतालो न्ही म्हाका व्हरपाक बिरपाक हें करपा खातीर तुका सांगता हांवें आमकां CRPF हाडून मारले सुद्दां मारले अक्षरशः CRPF हाडून त्या जेलीन आसतना मारले एक्चुली आय वॉज नॉट इनवॉल्व म्हणजे कोणा तरी एक तर जाल्लो आशिल्लो तो कोण नायजेरियन मस्ती केली आमकां लोक फुडें आमकां मारले अक्षरशः सोल्लेलें आशिल्लें पूण हांवें केन्ना काय करुना इट इज अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ माय लायफ अशें हांवें धरलें पूण आय बिकम अ व्हेरी स्ट्रॉंग पर्सन इन द आफ्टर गोईंग इन टू दीस जेल आनी चड स्ट्रॉंग जालो पूण हांव तें आज कोणाक भियेना कांय न्ही असो विशय आहा सो तें हेल्प जाला तुमकां डेफिनेटली हेल्प जाल्लें आसा न्ही आय गॉट अ लॉट ऑफ सिंपथी फ्रॉम द पीपल ऑफ गोवा आनी दॅट इज वाय हांव जरी निवडून येवना त्या वर्सा हांव निवडून आयलें ना आय लॉस्ट ओन्ली बाय फ्यू वोट्स बट पीपल हॅज सपोर्टेड मी तुका एक सांगता प्रियोळान हांवें तुगेलें वारें आयलें पूण वारें जर खंयच्यान जर तयार जर जाल्यार रायट फ्रॉम द काणकोण वास्को तुका सांगता irrespective of the caste community and creed every people has come into my constituency they met to their own relatives तेंगेले friends अमक्याक मत मारा म्हणून सांगपा खातीर आनी I have contested the election against the MGP and BJP stalwart parties आनी म्हजो जो मतदारसंघ जो आसा पळय न्ही तो BJP आनी MGP खातीर फॉर तितूनच्यान गोविंदा गवडे इंडिपेंडंट कॉन्टेस्ट करता लॉस्ट बाय ओन्ली फ्यू वर्ड्स दॅट इज अ हें तें मागीर पळोवया अशें म्हणून पूण आय हॅव कॉन्टेस्टेड द इलेक्शन सो मागीर जेन्ना कस्टडींतल्यान तुमी आयले भायर बेल मेळ्ळी मागीर कितें जालें मागीर एक चतुर्थी आयली चतुर्थीक सगळो दीस जालो आनी मागीर इलेक्शनाचें वारें व्हांवपाक लागलें ना ना तेजे पयलीं जेन्ना आयले घरा सुट्टा म्हणून कळ्ळें जेन्ना आयले तेन्ना कशी आशिल्ली उमेद कशी आशिल्ली उमेद आसतली न्ही डेफिनेटली कारण म्हाका म्हज्या भुरग्यांक पळोवपाक जाय आशिल्लें सो 1.5 वर्साचो म्हाका भुरगो तेन्ना जाता पूण भुरग्याचें हांव फेस पळोवपाक शकना हो एक आनी आवयक हांव खूब मोग करता म्हज्या भयणी खातीर हांव खूब मोग करता ह्या लोकां कडेन म्हाका आठवड्याक किंवा 15 दिसांनी मेळपाक येतालीं दॅट इज नॉट पूण भुरग्यांक बीन येवपाक मेळनाशिल्लें तरी आसतना म्हजो भुरगो एक दीस म्हाका कादयेन मेळपाक आयिल्लो आशिल्लो कळ्ळें न्ही आयज तो भुरगो 9वेक आहा असो विशय आहा सो हांव म्हणटलो की हांव इतलेंच म्हाका समाधान हांव जो कादयेन पडलो पळय तो लोकां खातीर नॉट माय पर्सनल बेनिफिट्स किंवा नॉट माय पर्सनल गेन्स तुमी पर्सनल कांयच म्हणून तुका हांवें सांगलें न्ही गो आज पर्यंत नाल्यार कोणी एका मनशान सांगचें की गोविंदा गावडे ताच्या वैयक्तीक फायद्या खातीर स्वार्था खातीर म्हजे कडेन आयलो आनी काम करून घेवन गेलो नो नेवर हांव येयला लोकां खातीर तूं सारकेलो मनीस म्हजे कडेन हांव तुज्या खातीर हांव मागतलो पूण म्हज्या खातीर हांवें केन्ना म्हाका मागलें ना असो विशय आहा आनी हांव तुका कॉन्ट्रॅक्टरशीप करतालो जाण तूं याद आसा केन्ना आज सगळीं कामां बिलो कोट करता
म्हाका दिसता गोविंद गावडे एकटोच मनीस आसतलो आख्खे म्हणजे शॉर्ट स्पॅन ऑफ कॉन्ट्रॅक्टरशीप जेणे सगळीं कामां अबाव केल्लीं आहा. म्हणजे कोण कोट करतालो रिस्पेक्टफुली दे आर सपोज टू गिव मी द टेंडर. कारण हांवूय कोणाक त्रास करनाशिल्लो कारण म्हजी तांकां गिव एंड टेक पॉलिसी आशिल्ली असो विशय आशिल्लो. हेंवूय हांव तुका सांगता कारण बरेचशे जाण तुका कॉन्ट्रॅक्टर सांगताले आनी गोविंद गावडे काम जर करता न्ही कोणूच मुखार येनाशिल्लो हें हांव अभिमानान सांगपाक शकता. कारण आमी मनीस जोडल्या. पयशे आमी केले ना. पयशे जर करपा आयले न्ही आमकां विड्रॉ कर म्हणून करोडांची ऑफर आशिल्ली पूण आमी तें केन्ना केलें ना. आनी मनी इज नॉट एवरीथींग फॉर मी. पीपल आनी खास करून जो कश्टकरी समाज जो आसा शेतकरी समाज जो आसा तो हांसत रावपाक जाय तांच्या चेहऱ्याचेर आनंद व्यक्त जावपाक जाय हें म्हजें स्वप्न. तुम्ही म्हणले की पयलीं तुमकां पॉलिटिशियन बी जावपाची अशी इच्छा अशी इच्छा नाशिल्ली. आय हॅव नेवर ड्रीम्ड अबाउट रिस्क कशें घेतलें कित्याक पब्लीक फिगर जावप म्हणल्यार खंय ना खंय तरी गोंयांत तरी खरे सेलिब्रिटी म्हणल्यार पॉलिटिशियन. तुका एक सांगता न्ही तुका आय वॉज अ पब्लीक फिगर बिफोर आय कम इन टू द पॉलिटिक्स. इट इज म्हणून दे पीपल एप्रोच्ड मी न्ही. तुका ना नॉट गोंयभर पण फोंडा तालुक्या गोंयभर आतां आमदार जाले नंतर गोंयभर आय वॉज अ पब्लीक सी फर्स्ट ऑफ ऑल आय एम अ एक्टर. सेकंड आय एम अ स्पोर्ट्स पर्सन. हांवें थोडे जाणांक निवडून हाडूना पूण जेंकां निवडून हाडल्या पयलीं तेंच्यांनीच आमचे फाटल्यान सुरी घातली आनी आज पश्चाताप करता. म्हणून हांव पब्लीक फिगर आशिल्लो न्ही. आय वॉज अ पब्लीक. तुका सांगता त्या देवळाच्या आमदारां लोक वळखनाशिल्ले पूण गोविंद गावडे वळखताले. लोक कितें सांगताले जाण तूं मडकय मतदारसंघातले लोक आमी गोविंद गावडे मत मारला. आमी खंयच्या निशाणीक मत मारना किंवा वैयक्तीक मत मारना. आमी गोविंद गावडे सांगता म्हणून मत मारला. हे मडकयकारांचो आवाज आशिल्लो त्या देवळाचेर. हे तुम्ही केन्नाय कोणाक आजुनूय काडून विचारतात जे बरोबर त्या वेळा वयले म्हणजे आज पासून तुका 20 वर्सां पयलींची गोश्ट हांव उलयतां. 20 वर्सां 22 वर्सां पयलींची गोश्ट उलयतां. हें सांगता तें तरी हांव अभिमानान उलोवपाक शकता कारण हांकां राजकारणाची श्री गणेशाच गोविंद गावडेन चिरपाक घेतिल्ले आहा. म्हणून हांव तुका सांगता आय वॉज अ पब्लीक फिगर बिफोर आय एंटर्ड इन टू द पॉलिटिक्स. हांव लोकां खातीर काम करतालो पूण हांवें नेवर ड्रीम्ड अबाउट द पॉलिटिक्स. म्हणजे म्हणून हांव म्हणटा पळय देवाक सुद्दां जाय पडटा म्हणून हांवें म्हणलें म्हजो विश्वास देवाचेर खूब आसा आनी प्रत्येक संकटांतल्यान म्हाका बुद्धी आनी ताकद जर कोणी जर दिली तर हांव म्हणटलो देवाचो म्हाका खूब आशिर्वाद आहा. देवाचो आशिर्वाद म्हळ्यार कितें खबर आसा तुमकां. देवळांतल्यान गाभाऱ्यांतल्यान तुका आशिर्वाद दिवपाक येवपाना. म्हजी आई तिजी फुलां विकता पळय न्ही ती म्हाका माथ्याचेर हात दवरता. तुजे सारकेले बाय म्हाका केन्नाय ऑल द बेस्ट म्हणटा. तुका एक सांगता वेन आय कॉन्टेस्ट द फर्स्ट इलेक्शन ल्हान माणकुली भुरगीं म्हजें सॉंग आशिल्लें म्हाका दिसता इट वॉज अ पॉप्युलर सॉंग इन एंटायर गोवा. रिक्षावर शिक्का मारा रे देवा रिक्षावर शिक्का आनी हें म्हागेलें सॉंग सामकें गांवां हिट जाल्लें आशिल्लें. आयज 30 भुरगीं म्हजे मतदार जाल्ले आहा कळ्ळें न्ही. सो दीस इज वॉट वी हॅव. फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर अवर टीम. आय एम वेरी माय टीम इज वेरी डेडिकेटेड. सेल्फलेस टीम आहा म्हजे कडेन कळ्ळें न्ही. आनी जे कोण पयशां खातीर न्ही ते गोविंद गावडे खातीर काम करता. तुका सांगता वेन आय कॉन्टेस्टेड माय फर्स्ट इलेक्शन न्ही आय हॅव नेवर स्पेंट अ सिंगल रुपी फ्रॉम माय पॉकेट. ओन्ली 10,000 रुपीज जी फीज जी नॉमिनेशन फीज जे लागता पळय न्ही एवरी एक्सपेंडिचर वॉज बोर्न बाय अ पर्सन लायक यू. कोणाक च्या दितले त्या लोकांनी दिल्ले आसा असो विशय केल्लो आसा. म्हणून आज पर्यंत ह्या लोकां विशीं काम करपाक हांवें हावेस आनी हांवें विश्वास त्या लोकांचेर दवरलेलो आसा. जे दिसा दिसतलें की लोक म्हणटले त्या वेळाचेर हांव लोकांचे पूण हांवें अशें केन्नाच फर्स्ट इलेक्शन म्हजें टोटल तुजे सारकेल्या मनशान एका सभेचें आयोजन केलें. अशे कितलेशे म्हजे मित्र आसा ज्या मित्रांनी आनी नॉट ओन्ली फ्रॉम माय कॉन्स्टिट्युएन्सी कितलेशे भायल्या लोकांनी सुद्दां म्हाका आदार केल्लो आसा असो विशय. ओके चल तुम्ही म्हणटा देवाचेर विश्वास आसा सगळ्यांक आसपाकूच जाय देवाचेर विश्वास. पूण जे गांवांतल्यान येतात पळय तांकां एक सुपरस्टिशन्स वा सुपरनॅचरल पावराचेरूय खूब विश्वास आसता. लायक फॉर एग्जाम्पल धर नजर लागप हेजेर बी विश्वास आसता. तुमकां आसा?
त्या गोष्टी कडेन केन्ना म्हणल्यार जेन्ना पळय एक गोष्ट हांव तुका तितून भितर सहमत करतलो कारण जे वेळाचेर हांव बरेचशे ल्हान माणकुल्या भुरग्यांच्या बर्थडेक वता तुवें पयला अनुभव पयला 1 वर्साच्या भुरग्याक जर वाडदिवस जर केलो जाल्यार 90 भुरगीं दुसरे दीस बरी ना जाता 2 गोश्टी आहा एक म्हळ्यार वायरस तांची डेलिकेट स्कीन आनी भुरगें खूब सुंदर आसता ताची नजर बरेचशे जाणांक लागता बरेचशे जाणांक तूं फुडें वता पळोवन हांव ताका नजर म्हणपना ताका तिरस्कार जाता म्हणून बरेचशे जाण तुका त्रास करपा खातीर फुडें सरता ही नजर कळ्ळें न्ही म्हाका न्ही आतां हांव सहज एक कॅज्युअली फ्रेंडली तुजे कडेन उलयतां हांव केन्ना असो खूब म्हणजे काल पयरूच तूं अजुनूय मागीर फिटनेसाचेर लोक उलयता कळ्ळें न्ही अरे तूं सामको फिटनेस मरे तूं जाणटेलो म्हाका काल सुद्दां हांव एका मरणाक कितें मार्दोळा गेल्लो तूं इतलो फीट आहा कितें आहा तुगेलें हें ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी हें प्रत्येक जे कडेन उलयता वयता पळय न्ही थंय म्हाका सांगता कळ्ळें न्ही कशें आसा कितें करता मेंटेन करपाक डेफिनेटली कितें जीम डेफिनेटली पळय कशें आसा लोकांची जर सेवा जर करतलो जाल्यार आरोग्य हें खूब म्हत्वाचें आसा कळ्ळें तुका हांव म्हणटा म्हज्या आयुश्यान भितर हांव खरो म्हणल्यार जेन्ना हांव बेडाचेर आसता आशिल्लो बट माय वेल विशर्स तांचे आशिर्वाद बेडार कित्याक इतले बेगीन म्हजे एक म्हाका एक बारीकसो प्रॉब्लम आशिल्लो बट आय हॅव ओवरकम ऑल दीस थिंग्स कळ्ळें न्ही म्हणून तुका हांव सांगता म्हणून फिजिकल फिटनेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट हांव सकाळीं 5:30 वरांचेर उठ्ठा हांव केन्ना केन्ना जॉगिंग करता केन्ना जीम वता केन्ना हांव बट म्हणजे 7 दिसाचे हांव 5 days तरी सामको एक्सरसायज म्हगेलो आसतात आसता दॅट इज नॉट एन इश्यू कळ्ळें न्ही कारण आनी म्हाका आतां कितें जालें इट बिकम्स अ एडिक्ट टू मी हांव जर एक दीस जर भायर जर वर्कआउटाक जर करपाक जर वचना जाल्यार म्हाका कितें ती खालेशें जाता म्हागेलो दीस जो आसा पळय तो खूब मातसो डल वता कळ्ळें न्ही म्हणून हांव रेग्युलरली आतां म्हाका ती संवय जाल्ली आसा हांवें सुरवातीक म्हणिल्लें की पॉलिटिशियन म्हणल्यार पॉलिटिकल आमी कांयच उलोवपाना म्हणून पूण तरी एक म्हाका उलयन दिसता तें म्हणल्यार असेंब्ली कित्याक तीच आमचे गोंयचे बिग बॉस कशें की सगळीं तेन्ना एक्टीव आसतात बरोबर आपलो फोन घेवन आनी तेजे तुमकां खूब कितें थंय जाता तें मागीर वायरल वता फॉर एक्झाम्पल तुमकां म्हणिल्लें शाहजान मागीर एलवीचो शर्ट असो करून तो वायरल गेल्लो सो ते मागीर तुमी कशें हँडल करता म्हणूनच हांवें तुका म्हणलें न्ही म्हणजे भरपूर हांव असल्या बारीक गोश्टी कडेन लक्ष दिना म्हजी विचारसरणी वेगळी आसा ट्रोल करपाचो तेंचो तो एखादो म्हणजे ज्या मनशाक कांय कामच ना तो मनीस टायमपासा खातीर सगळ्यो कांय गोश्टी करता म्हजें सांगपाचो उद्देश हो खूब वेगळो आसा आय हॅव जस्ट गिवन एन एग्जाम्पल कारण बरेचशे म्हज्या भाशणांनी तुमी उदाहरणां पळयलेलीं आसा आनी उदाहरणां जर सांगलीं जाल्यार ते बरे पैकी मुखावेल्या लोकांक सजमता आनी म्हणूच हांव ती एग्जाम्पल दिवन तुमकां हांव सांगता पूण तो फुडल्यान घेणाऱ्याक तांकां राजकारण करपाक आशिल्लें आनी पत्रकारांक किंवा मिडियाक एक मसालोच आशिल्लो तो मसालो उबर खरें म्हणल्यार ही एक पातळी जी आसा पळय ती सकयल्ली पातळी आसा पूण वैचारीक दृश्टिकोन कितें आसा हें कोणी विचार केलो ना कळ्ळें न्ही म्हणूनच हांव म्हणटलो की असल्या गोश्टी कडेन हांव आडनदर करता कारण हांवें म्हजें आयुश्य जें आसा पळय न्ही म्हागेलें जें संघर्शूच जो आयलो पळय न्ही ह्या सगळ्यो गोश्टी फेस करून आयिल्लो आसा हांव मनीस न्ही म्हाका तुमी कितें म्हणलें म्हाका तुमी म्हाजे कडेन जाता तितलें हांव तुमकां प्रतिकारान उत्तर दितलोच पण त्याच जोमान हांवें तांकां उत्तरूय दिल्लें आहा बरोबर न्ही नांवां दवरतकीर डेफिनेटली नांवां दवरतना उत्तरां दिल्लीं आसा असो विशय आहा पूण ह्या असल्या गोश्टी कडेन हांव 1% सुद्दां तेजेर हांव विचार करना म्हाका जें कितें करता लागना मनाक कांयच लागना मनाक लागून कितें करतलो कारण म्हजी विचारसरणी म्हाका खबर आहा न्ही हांव ज्या वेळाचेर कितें तर उलयता पळय तें म्हाका खबर आहा देर आर एन नंबर ऑफ पीपल हू इज गोईंग टू टेक इट अदरवायज बरोबर न्ही पूण हांवें कित्याक लागून स्टेटमेंट केल्लो आसा तो म्हाकाच खबर आहा सी हांव तुका सदांच म्हणटा ऐकावे जनाचे करावे मनाचे हांव आज पर्यंत सगळ्या लोकांक सुद्दां हांव तोच उपदेश करतलो कारण लोक सांगले म्हणटरी तें तूं अर्दकुटें तुका सोडचें पडटलें जेन्ना तूं मनाच्यान तूं कांय गोश्टी ताका अभ्यास करून तूं कांय व्यक्त करतलो तेन्ना तूं खंयच तुटपाक शकना हो विशय आसा
पूण तो दीस कशे असतात, असेंब्लीचे दीस कशे असतात? डेफिनेटली असेंब्लीचे दीस खूप टफ असतात, पण म्हजे खातीर ते इझी असतात, कारण हांव प्रत्येक गोष्ट अभ्यास करून वता आनी म्हाका ती संवय आहा. तुका एक सांगता, म्हजो प्रत्येक नोट जी आहा पळय ती हांव स्वता बरयता. कळ्ळें? प्रत्येक काम फाल्यां काय कोणीन म्हाका एप्लिकेशन दिलें, तुका हांव तूं म्हाज्या मुखार आयलें पूण तुका सांगतलो तुगेलें काम जालें म्हणून, दॅट आय हॅव ऑलरेडी टेकन केअर. ते सगळ्यो कांय गोश्टी आगो यू हॅव सीन मेंबर माय 37 national games. I have hosted तुगेलो FIFA World Cup. These are major events what we have hosted. लोकोत्सव आमी आज हें करतात. म्हजे कडेन सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंट आशिल्लें. ते सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंट ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरा खातीर आमकां डिपार्टमेंटान अवॉर्ड मेळिल्ले आसा. आज RDA डिपार्टमेंट वी हॅव अचिव्ड नॉट ओन्ली 100%, वी हॅव अचिव्ड 175%. आमी ते जे म्हणजे जबाबदारी गोंयचे आदरणीय मुख्यमंत्र्यान दिल्ली आहा ती चोखपणेन आमी पार करता. म्हणून म्हाका एसेंब्लीक कोणीन कितें घेरपाचो प्रयत्न केलो, प्रश्न केलो, ताचे कडेन प्रत्येक हांव उत्तर आसा. हांव तेवूय सांगतलो. जर म्हाका खबर ना काही गोश्टी जाल्यार हांव म्हणटलो ताचें उत्तर हांव तुका मागीर दिता म्हणटलो. पूण आय डोंट वॉन्ट टू हायड एनीथींग. आय एम व्हेरी ट्रान्सपरंट पर्सन. ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आहा. पूण जाता तशें केन्ना केन्ना आन्सर आसना? ना, केन्ना केन्ना अकस्मात जेन्ना आउट ऑफ जेन्ना सिलेबस, कारण आमी जेन्ना एग्जामीक जेन्ना वता पळय न्ही त्या वेळाचेर एक प्रश्न आमकां पयलूच आयिल्लो आसता. त्या प्रश्नाचें उत्तर आमी दितात, पूण ताका प्रश्न n नंबर ऑफ प्रश्न करतात. ताका बरेचशे A, B सब क्वेश्चन्स असतात. त्या एखाद्या प्रश्नाचेर उत्तर जर ना, पूण मॅक्झिमम 98% आय एम आन्सरींग ऑन द स्पॉट. काही जर म्हाजे कडेन इनकरेक्ट जर उत्तर जर आहा किंवा काही गोष्टी तुका सांगता, आय डोंट वॉन्ट टू क्रिटिसायज माय ऑफिसर, बट मोस्ट ऑफ द टायम हांव प्रत्येक प्रश्न जो आसा तो हांव स्टडी करता आनी तेन्नाच हांव मुखार वता. असो विशय आहा. पूण बाकीचे आमदार आसात ते मुद्दम जावन विचारतले. डेफिनेटली पळय, प्रत्येक मनीस फाल्यां सकाळी हांव आज मंत्री ना, प्रत्येक आमदार तो विरोधकाचो आमदार उलयता किंवा जे मंत्री जर सोडले इन्क्लुडींग चीफ मिनिस्टर जर सोडलो जाल्यार प्रत्येक आमदाराक आपले एबिलिटी प्रूव करपाक जाय. आनी म्हणून ते क्रॉस क्वेश्चन्स हे करताच करता. केन्ना केन्ना अति नादाच्या भारान थोडे ते सकलूय पडटा, दॅट इज अ सेकंडरी हें. पूण प्रत्येकाक आपल्या मतदारसंघात अरे तुमचो आमदार अशें उलयता मरे, तुमच्या आमदारान हो विशय घेतलो मरे, ही प्रशंसा जाता. आनी प्रत्येक आमदार जो आसा पळय न्ही तो आमदार प्रश्न घेता आनी प्रश्न मांडटा, विचारता आनी आमचें कर्तव्य जावन आसा. कारण तो एकमेव असो प्लॅटफॉर्म आसा, फोरम आसता, ज्या फोरमांतल्या माध्यमांतल्यान मंत्र्याचे परफॉर्मन्स कितें आसा हें त्या प्रश्न उत्तराच्या माध्यमांतल्यान लोकांक कळटा. खूब बरें दिसलें तुमचे कडेन उलोवन. आनी तुमी जशें वदळ म्हणिल्लें की काबार जाता तेन्ना हांव म्हणटलें म्हणून, की तुमी एक म्हणल्यार खूब डावन टू अर्थ मनीस. आनी म्हाका अशें दिसता की उलोवन तशेंच दिसलें, कित्याक हांव हांगा येवचे पयलीं खूब नर्वस आशिल्लें, कित्याक हांव केन्नाच मेळना तुमकां. म्हाका तुमची वायब खबर ना, कित्याक हांव जेन्ना पॉडकास्ट घेता तेन्ना म्हाका दुसऱ्या मनशाचें मातशें तरी कळचें पडटा की हो फ्रेंडली रावतलो, स्ट्रिक्टली उलयतलो. सो त्या प्रमाणे हांवें क्वेश्चन विचारपाक बरें पडटा. पूण एंड कडेन हांव बरें कम्फर्टेबल जालें. सो देव बरें करूं तुमकां. तुमी हो पॉडकास्ट केलो म्हणून म्हजे बरोबर. देव बरें करूं. थँक्यू. थँक्यू. Looking for elegance, tradition, and unbeatable prices all in one place? Welcome to Indian Attire, your one-stop sari destination in the heart of Margao, Goa. Whether you're a bride-to-be, a fashion lover, or a boutique owner, we've got saris for every style and every budget. At Indian Attire, you don't just shop, you experience tradition with a twist of trend. From classic weaves to the latest designer looks, we bring India's textile heritage to your wardrobe. 25% off on saris, 10% on kurta. Visit us at Indian Attire, Sandhu Apartment near Cine Vishant, Aquem, Margao, Goa.